नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवान दीप्ती नागवेकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. उपद्रवी पीएफआयचे सुवातींचेर गोंय धरून 11 राज्यांनी मध्यानराती धाडी. 100 वयर फुडारी वावुरप्यांक अटक. आतंकवाद, टेरर फंडींग, ट्रेनिंग, कट्टरवादाक लागून ईडी, पुलीस, एटीएस, एनआयएची एक्शन. कारवायेन 200 वयर एनआयए अधिकारी. घरमंत्री अमित शाहान उचेली सिक्युरिटी बसका घेतली. धाडींचेर देखरेखीक खासा कमांड सेंटर. वास्को बायणा एनआयएची फातोडेर धाड. दुबावीत हाताक लागलो ना, दस्तावेज जप्त. गोंयांतल्या बांगलादेशींचेर एटीएसाची नजर. बेकायदेशीर रावपी आतां मेरेन 22 बांगलादेशींक एटीएसान उखल्ल्यात. साखळे, वाळपय, दिवचले, वार्का आनी कोलवाळे एटीएसान धाडी घाल्यात. सगळे स्क्रॅप यार्डांनी काम करताले. तांचे कडेन आधार कार्डां आसात. विदेशी वेव्हार खात्या वरवीं बांगलादेशाक संपर्क करून हे फॅमिलींची बांगलादेशी पाळामुळां उस्तप चल्ल्यात. फाटले 2 म्हयने एटीएस गोंयांत बांगलादेशींचेर नजर दवरून आशिल्ले. गोंयांत ना म्हळ्यार 22 बांगलादेशींक एटीएसान उखल्ले. 10 वर्सां वयर गोंयांत ती स्क्रॅपयार्डाचो धंदो करतात. चडशे बांगलादेशी उत्तर गोंयांत मेळ्ळ्यात. जो बिलाल अनवर आखोन आसा तो जवळ जवळ फाटलीं 12 वर्सां गोंयांत स्क्रॅपाचो बिजनस करता. तेजें आधार कार्ड आनी वोटींग कार्ड जर पळोवपाक गेलें जाल्यार आधार कार्ड वोटींग कार्ड बेंगलोरचें आसा म्हणून सांगता तो. आनी एनक्वायरीन अशें कळ्ळें की तेजो बापूय खंय बांगलादेशी म्हणून प्रूव जाला. पूण जेन्ना आमी हांगासून प्रत्यक्षान जेन्ना स्क्रॅप यार्डान जेन्ना आमी हांगासर येयले आनी पळयलें तेन्ना जवळ जवळ तुमी म्हाज्या फाटल्यान ते स्क्रॅप यार्ड पळोवंक शकता की हांगासर जवळ जवळ 10 रूम आसा आनी रुमाक लॉक खंयच्याच केल्लें ना. कोलवाळे बांगलादेशी जोडपें, वार्का 6 जाणांची बांगलादेशी फामील, साखळे 5 जाणांची बांगलादेशी फामील, दिवचले 4 जाणांची बांगलादेशी फामील, वाळपय 5 जाणांची बांगलादेशी फामील. सूत्रां सांगता ते प्रमाण तांचे कडेन भारताची आधार कार्डां आसात. एकल्या कडेन तर गोंयच्या पत्त्या वयले डॉक्युमेंटय आसात. आनीक बांगलादेशींक सोदपाचें काम चालू. तांकां डिपोर्ट करपाचें काम खंय चालू आसा. ये लोग किसी नेटवर्क से कनेक्टेड नहीं है. They are not involve in anti social. ऐसा अभी तक तो रिकॉर्ड पे नहीं आया है, बट अगर आएगा तो डेफिनेटली उसमें हम कार्रवाई करेंगे. बट एज फॉरेनर्स एक्ट तो आपको अगर आना है वैलिड पासपोर्ट और वैलिड वीज़ा होना चाहिए. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. इंटरस्टेट संघटीत गुन्यांवकारी, ड्रग्स नॅक्ससाच्यो नाडयो आवळूंक पुलिसांची इंटरस्टेट स्ट्रॅटजी. गोंय पुलिशेची शेजार राज्यांबरोबर आंतरराज्य सहयोग बसका जाली. बसकेन महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगण, गुजरात आनी ओडिशाचे पुलिसांचे ड्रग्सा आड एक्शन आनी स्ट्रॅटजीचेर उलोवप जाला. आंतरराज्य ड्रग नॅक्सस मोडून काडूंक ही बसका म्हूण डीजीपी प्रुडंटा कडेन उलयलो. So primary objective of this meeting was to develop coordination mechanism with the state police forces so that we can effectively deal with the drug peddlers, drug mafia, drug cartels and share intelligence with each other. If the criminal operating in Goa is involved somewhere else in Hyderabad, and that would basically strengthen the elimination, so that if he gets bail in the case of Goa, then he would be engaged in the Andhra Pradesh case or Maharashtra case or any other state's case. So this way they will be engaged in this matter. And at the same time there are number of legal processes which needs to be served in other states, like summons, warrants, orders, detention orders, PIT and DPS orders. So we discussed that also, and also various concealment methods, like a new trend is emerging that drugs are received through parcels and registered AD letters. Certain drugs which are just perforated kind of bloating paper, and they can be sent through a solid packet which can be sent as a parcel. So all these kinds of issues were discussed. एका राज्यान डार्क वेब वापरून चलपी ड्रग्साच्या धंद्याविशीं म्हायती दिल्या. ताचोय खंय नॅक्सस मोडपाक उपेग जातलो. In one of the case studies, one officer mentioned about drug dealing on the dark net. Dark net. Yeah. So we have asked for detail so that we can share it with our officers. And it is very difficult to prevent dealings on the dark net because complex digital processes are involved. You are not aware from where the dealing is being done. So you have to do lot of backward work, go through the digital routers. But any such case has been the no, there was case one case, darknet case, where in one Goa officer belongs to a particular state. So we have requested them to share so that we can also develop intelligence. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. हायकोर्टाक रस्त्यावेल्या फोंडकुलांचो हुस्को. कोर्टाची सरकार, कंत्राटदार कंपन्यो आनी बाकीच्या अधिकाऱ्यांक 4 सप्तकां भितर मुखेल रस्त्यावेली फोंडकुलां भरून रस्तो रिपेर करूंक ऑर्द. पत्रादेवी मडगांव हायवे, अटल सेतू सकयल पणजी बस स्टँडावेलो रोड, पणजी बस स्टँड ते नवो पाटो पुला मेरेनचो रस्तो, करासवाडा दिवचले आनी हेर मुखेल रस्त्यांचे रिपेराचो ऑर्दींत आस्पाव. The High Court has directed Goa government and the contractor companies to fill potholes from Patra Devi till Margao on the National Highway 66 within 4 weeks. The High Court has also directed to fill potholes on all the major roads across Goa. The concerned superintending engineers are directed to file compliance report after 4 weeks. Mukesh Kumar for Prudent. चर्चिलाचो पूत सावियो जीएफएचो अध्यक्ष जावपाचे तयारेन. चर्चिल म्हणटा क्लबांचो तेंको आसा. एआयएफएफाचो नवो अध्यक्ष चौबे गोंयांत पावलो, ताका वालांकाचो येवकार. चौबे मुख्यमंत्र्यांक मेळ्ळो. प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री उरचो म्हूण चर्चिलाची इत्सा. ताका मजत करूंक तो कितेंय करूंक तयार आसा. 8 जाणांक बीजेपीन हाडले ताचेर चर्चिलाक विचारले तेन्ना ताची ही जाप. प्रमोद सावंत खंय बरो मनीस, तो मुख्यमंत्री उरचो म्हूण चर्चिल कितेंय करूंक तयार. 8 जाणांच्या बीजेपी एंट्रीचेर चर्चिलाच्यो बिंदास जापो. 8 आमदार जे बीजेपीन गेले अशें म्हणटा की तुमी तितून मास्टर मायंड आशिल्ले अशें कितें आसा तितून? तूं म्हणत कितें म्हणटा हांव कितें म्हणटलो? पण तुमचो कितें हात आसा तितून? हांव कितें म्हणटलो? तूं म्हणत जाल्यार हांव कितें सांगू? पण तुमी तुमचो कितें हात आसा? आनी हांव हात नासतना तूं म्हणत जाल्यार हांव कितें म्हणत तुका? तुमकां कितें दिसता पर sir, how you look at this? 8 आमदार बीजेपीन गेले ते कितें? 8 आमदार बीजेपीन गेले ते बरे जाले काय वायट जाले? मेजर रोल प्ले केला म्हणटा चर्चिल आलेमांव पळय म्हटलो आयक, तुगेलें कितें तें म्हज्यान सांगपा जायना. मुगे कितें जालें ते केलें तें तेंगे decision, it's not my decision. पूण सीएमाक तुवें सांबाळ्ळा? हांव आजी न्हू आनी हालें सीएमा बारा सुद्दां आसतलो. CM is a good person आनी बारीक समाजा म्हूण तेका म्हाका मुगे तेका फूल सपोर्ट आहा. पूण हांवें कसलोच तेका हांवें सपोर्ट केला, हांवें केन्ना चेअरमॅनशीप घेवना, मिनिस्ट्री घेवना, कांय केलें ना. डेव्हलप केला खूब आनी म्हाका खूब हेल्प केला. चर्चिलाचो पूत खंय जीएफए वेंचणूक लढपाक सोदता. सद्या बसपाची भोव चिंता मागीर कळटलें. पूण तुजें गो हेड आहा काय म्हणटा तूं कोणें ना म्हणलां ना म्हूण सांगलां, पूण तूं रेडी आहा? हय रेडी आहा, जावं चोया मरे. पूण चर्चिल सांगल्या बगर ते क्लबूय फुडें येवचें ना न्हू, तें आहा न्हू ताका क्लब आसतलें. इतले मजगती एआयएफएफाचो अध्यक्ष कल्याण चौबे गोंयांत पावलो. ताका वालंका आलेमावान दाबोळे वचून येवकार दिलो. कल्याण चौबे मुख्यमंत्र्याकय मेळ्ळो. जीएफएचो आदलो अध्यक्ष चर्चिल आलेमांव हेणी म्हणलां की तेजो खंय चलो सावियो आलेमांव हो खंय जीएफएची इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक सोदता. चर्चिल म्हणटा की समज तो कॉन्टेस्ट करपाक सोदता जाल्यार आपूण ताका ना म्हणपाना आनी क्लब आसा ते तांकां सपोर्ट करतले. फुडें तो जे 8 आमदार काँग्रेसच्या बीजेपी येयले तेजेर म्हणलां की तेजो आपलो कांयच हात ना म्हणून. फुडें तिणें अशेंय म्हणलां की सीएमान फूल टर्म कंप्लीट करचो म्हणून आपूण जाय तें करतलो म्हणून. प्रुडंटा खातीर शिरीष. घेवया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. बेकायदेशीर गजालींक आळाबंद घालूंक जेटी पॉलिसी जाय. लोकांच्या मनान पॉलिसी विशीं प्रस्न आसल्यार उलोवन सोडोवचे म्हूण पर्यटन मंत्री रोहन उलयला. हाय एंड पर्यटक हाडटले जाल्यार गोल्फ कोर्सा सारकेले प्रकल्प जाय. पॉलिसींत लिपोवपा सारकें कांयच ना. कांय पंचायती ट्युरिस्ट इन्फॉर्मेशन केंद्रांक ट्रेड लायसन्स दिवंक फाटीं फुडें करता. पर्यटन मंत्री पॉलिसीचेर डिबेटीक तयार. JT policy is a very clear policy for us to mandate certain regulations. आज जे इलिगॅलिटीज जातात तातूंत सारकें ट्रान्सपरन्सी हाडप आनी काम करप. जंय आमकां आतां बोटी वॉटर स्पोर्ट्स जावं जेटी टच एंड गो जावं कितें चल्लां तुका सगळ्यांक खबर आसा. शेवटी experience of a tourist is different आनी जेटी पॉलिसी आमी अजून इम्प्लिमेंट करूं ना. कलंगूट पंचायत नाल्यार खंयचेय रांपोणकार भाव जावं कोण जावं तांचे समज विचार आसा. आमी पॉलिसी पब्लिका खातीर ओपिनियन सजेशनाक दवरिल्ली आसा. We have open that policy to call for suggestions, call for inputs. पूण as stakeholder we are asking you to come together and suggest. Oppose करपा जाय म्हूण केलें. I am ready for a open debate with the people who want to ask. कित्याक ते जे रॉंग इन्फॉर्मेशन माध्यमांतल्यान जे करूंक सोदता it is wrong. And when we are talking about this, let them first put all their objections, suggestions to the policy which we have kept open. We will have a round of meeting with every stakeholder who will put his comment, suggestions. We will, if required, talk one to one. कित्याक आमकां कांय लिपोवपाचें ना आनी कांय दुसरें करपाचें ना. टुरिजम समज इकॉनॉमिका खातीर इम्पॉर्टंट आसा. फाल्यां समज गोल्फ कोर्स येवपा जाय जाल्यार नवे येवपा जाय to attract high end tourist जाल्यार we have to ensure that we are giving that. मांद्र्यां आमी आशवें पार्किंग केलें और अंजुना आमी पार्किंग तयार केलें, टुरिस्ट इन्फॉर्मेशन कावंटर्स काडले. आज पर्यंत पंचायती कडल्यान ट्रेड लायसन्स कित्याक मेळना फॉर that? Panchayat अशें कितें आसा जे उडोवन थंय दवरलें, जी एक्टिविटी स्टार्ट जायना. It is income to the government and facility to the tourist. पंचायतीचो विशय न्ही की तांणी थंय हेल्प करपाचो आमकां. येता त्या सिजनाक new tourism services, information counters, जी सेवा सुविधा पर्यटकाक जाय ती दिवपाक जेन्ना वतले तेन्ना सगळ्यांचो हातूंत हातभार आसतलो आनी we will again talk to them. सध्या मंत्रिमंडळान कांयच बदल ना. मतदारसंघांचे उदरगतीक अटी विणे बीजेपी एंट्री. मुरगांवचो आमदार संकल्प आनी साळगांवचो केदार दोगूय उलोवन दाखयतात. दोगूय राती दिल्ली सावन गोंयान लँड. बाकीचे मंगळाराच आयिल्ले. पक्षश्रेश्ठींक खंय मेळ्ळे. 8 आमदारांचे एंट्रीन बीजेपी आनीक घट जाल्या. लोकसभेक खंय दोनूय खासदार बीजेपीचे. आमी 8 आमदार आसात तेन्ना स्ट्रॉंग जाल्ली आसा तेन्ना आमकां दुबाव ना कित्याक दोनूय सीट जे आसा पार्लमेंटाचे सावथ गोवा नॉर्थ गोवा ह्या फावटी 100% भारतीय जनता पार्टी जिखता. सर खंय तरी नांव येता की तुमकां एक मिनिस्ट्री पडूंक शकता जावं कॅबिनेट चेंज जावंक शकता, हाजेर कितें डिस्कशन? आनी अजून पर्यंत तसलो कांयच हें ना, इशू ना. आनी जे डिसिजन आसा तें पार्टी हायकमांड घेतलें. कित्याक आमी आयज पार्टी जॉयन जाल्लेले आसा, हांव जावन जाल्ले आसा, बाकीचे आमी सगळे पार्टी अनकंडिशनली जाल्लेले आसा. आनी फक्त एकूच हेतू धरून कितें आमचें बाबा मुरगांवचे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या डेव्हलपमेंटा खातीर हांव फुडें सरता. सगळे अनकंडिशनली जॉयन जाल्लेले आसा आनी ताका विचारलां तशें ते मिनिस्ट्रीचे रिशफलिंगाचेर कांय डिस्कशन जाल्लेलें ना. फक्त पार्टी हेडाक आनी नॅशनल लिडर्स कोण आहा तांकां मेळपाक गेल्ले, तांकां मेळून आयले. सर आतां तुमी बीजेपी जॉयन जालेले, आतां आमी पळयलां की खंय तरी there are agitation and all that. What do you want to tell your people? म्हणजे how do you feel today after you have joined the BJP? You will meet each and every section of the people. सांगतलो हांकां कित्याक कितें जेन्युइन इश्यूज आसले ते कित्याक लागून आमकां जॉयन जावचें पडटा. आनी तांकां मेळून सगळें डिस्कशन करून तांकां आमी एवरी वन स्वाभावीक आहा थोडे जाण दुखावल्ले आसात तांकां आमी सगळ्यांनी मेळून आमी तांकां सांगतले. अविस्वास थारावाचेर निकालाक 24 वरां आसतना घनश्याम शिरोडकारान मडगांव नगराध्यक्ष पदाचो राजिनामो दिलो. रजांव खंय खासगी. फातोड्डा फॉरवर्ड आनी बीजेपी नगरसेवकांच्या 15 जाणांच्या तेक्यार फाटल्या सप्तकान घनश्याम नगराध्यक्ष जाल्लो. 24 वरां बीजेपीवाले घुवन दिगंबराच्या पॅनला बरोबर दामोदर शिरोडकराच्या गळ्यान माळ पडिल्ल्यान जमा. जेन्ना ही इलेक्शनां जाता निवडून हाडपाक ह्या खुर्चेर कोणाक बसोवपाक जाय जाल्यार सिक्रेट वोट जाता आनी ह्या खुर्चे वयलो कोणाक जर काडपाक जाय जाल्यार शो ऑफ हँड जाता. ह्या कायद्यान कशें कितें घडटा, ह्या कायद्यान कशें हें आसूं जायना. बसयतना जर तुका सिक्रेट वोट आसा जाल्यार तुका काडटनाय सिक्रेट वोट आसूं जाय. हालीं तांच्यांनी एक 4 दिसां पयलीं कितें तरी अमेंडमेंट केला. हांव हे बिहाफ ऑल the councils 13 कावन्सिलाच्या बाबतींत उलयतां. सगळ्यांक हें फुडें त्रास जातले ना जाल्यार पयर एक तांच्यांनी अमेंडमेंट फ्रेश केल्लो आसा हावजान. जो कोण नवो निवडून येता ताका कसलेंच प्रोटेक्शन ना. म्हजे सारको मनीस आतां निवडून आयला 4 दिसां पयलीं, म्हाका प्रोटेक्शन ना, म्हजेर नो कॉन्फिडन्स हाडूं जाता. पण तो जर नो कॉन्फिडन्स एकदां जर डिफीट जालो जाल्यार म्हाका 6 म्हयन्यांक कोणाक काडूंक मेळना. हे हे कशे कायदे जाल्यात कसले, म्हाका खंय तरी ह्या कायद्यान चुकलां अशें दिसता. जो कोण निवडून येतगर ताका बाबा 6 म्हयने काडूंक मेळना असो कायदो आसूं जाय. तेजेर डिस्क्वॉलिफिकेशन हाडपाचें, तें डिफीट जावपाचें आनी मागीर 6 म्हयने ताका कोणाच्यान हालोवपा जायना असो कायदो ताणें तयार केल्लो आसा. खंय तरी चुकलां, सरकारानूय हाजे भितर लक्ष घालचें, हें पळोवचें खंय कितें. म्हाका म्हजे दृश्टीन जाय हें चुकिल्लें आसा खंय तरी, कारण कितें आसा तें सरकारान सोदचें पडटलें. हांवूय काय असो काय ओगी रावचो ना, हांवूय एक खंयचे काय कायद्याची कितें पद्दतीन म्हाका पावंडी चडची पडटली फुडें ताजेर विचार करतलो. सगळे गोंयच्या मुन्सिपालिटीच्या इंट्रस्टान. चोर्ला घाटार ट्रक आनी जड मालवाहू गाडयांक एंट्री बंद. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान ऑर्द काडल्या. Dattawadi Sanquelim junction, Sanquelim PHC आनी होणा जंक्शन ते चोर्ला घाटार गोंया बेळगांवचे शिमे मेरेन जड गाडयांची येरादारी बंद दवरल्या. 19 मार्च मेरेन हो घाट जड मालवाहू गाडयांक रस्तो बंद आसतलो. घाटाचो रस्तो सारको करपाचें काम चल्लां. लिजार फ्लॅट दिता पयशे दोबरात करता म्हूण वास्को 101 लोकांक तोपी घालपी नूर अहमदाक जामीन दिवचो न्ही, ताका खर ख्यास्त जाय म्हूण टोपी पडिल्ले गुंतवणूकदार मागतात. इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेलान ताका नेपाळचे शिमेर धरिल्लो. आतां पयशेय वसूल जातले म्हूण लोकांक आशा. नूराक खंय मेकळो सोडचो न्ही. पुलिसेन नूर आनी ताचे घरकान्नीचेर एफआयआर केला. आतां जे फर्दर जे प्रोसिडिंग्स आहा इतल्यान म्हणटा की तेज्या अगेन्स्ट स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय पुलिसांनी आनी डिले करपाक जायना. तो बेगीनच्या बेगीन ते मॅटर कोर्टान वचोन कितें जाता आमचे काय रिकवरी करून आमचे आमकां पयशे मेळ्ळ्यार तितले आदार म्हणटा हांव. This is a very big day for us and I request government to take strict action because whatever mistake he did, he should get punished. He should get punished so that next time he should think twice before doing these things. हम लोग अपनी होप पूरी तरह खो चुके थे, लेकिन एटलीस्ट अभी हमारी होप है. अभी बस हमारी गवर्नमेंट से, पुलिस डिपार्टमेंट से यही गुजारिश है कि उसको मतलब जितना हार्श से हार्श पनिशमेंट हो सकता है उसे दें, ताकि कोई दूसरा आदमी आगे ऐसा करने से पहले 1000 बार सोचे किसी गरीब आदमी का पैसा लेके मारना भागना. और हमारा जितना भी अमाउंट है, हमारी यही दरख्वास्त है कि वो जल्द से जल्द रिकवर कराया जाए. थोड़े लोग बोल रहे हैं कि इसको बेल मिल जाएगी, हाँ ऐसे बोल रहे, तो हम नहीं चाहते कि इसको बेल मिले या कुछ ऐसा कुछ हो जाए. इसके लिए हम सबसे रिक्वेस्ट करते हैं कि कैसा ना कैसे करके जिस तरह नूर पकड़ा गया उसी तरह हमारे पैसे भी हमें मिल जाए. जे हे लोक हांगा जमले तांच्यांनी मागिल्लें आसा की गोवा पुलीस जे आसा हांच्यांनी खंय हे नूर अहमदाक कशेंच बेल दिवपाचें न्ही आनी ताजे खंय कडी कारवाई करून ताका एक सजा दिवन जाता तितले बेगीन तांचे पयशे जे आसा ताजे कडेन ते रिकवर करचे अशें तांच्यांनी मागणी केल्ली आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ऍपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.